बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. ऑगस्टची 12 तारीख सद्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो मंगळार. आज आमी इंटरनॅशनल यूथ डे आणि वर्ल्ड एलिफंट डे आचरण करता. सांगताच बागेवून इजिदोर बकांजा एक कर्मेलीत रक्तसाक्षी सांगताच बेंतिनेसो आपोत्सोल हाचो उडास काडटा. तो एक उडास दवरा मेस्त आणि लायक. आता आमचो नियाळ आमी वांजेलाचेर मुखारून वरया. मातेओ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळी 1-5 10वी वळ 12-14 पर्यंत. त्या वेळार शिशू जेजू सरशी येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राजान सकडावरनी व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केल्याने म्हणे, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मौन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजान रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करून ह्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राजान वर्तो जातलो. आणि जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नावे घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना पळयतात. तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना? आनी हो ताका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, सांडून वसनांतल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जाय नये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची कुशी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, चिंत्या आतां एक व्हडली जमत चलते आसा. जावं पुरो वाड्याची जमत, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय, वा तुमच्या कंपनीचे जनरल बॉडी मिटींग, वा फिरगज सभा. आतां असल्या संदर्भार जेजू एकच पटी भितर येता म्हूण चिंत्या. आनी तो एक तुमचे लागीं सवाल विचारता. सांगा म्हाका, सर्गींच्या राजांत श्रेश्ठ म्हळ्यार कोण तुमच्या एका समजोणे प्रमाणे? आता ह्या संदर्भी एका रितीचें सायलेन्स थंय आसतलें खंडीत जावन त्या एका सवालाक जाप येवच्या की थंयसर मौनता आसतलें, शांतपण आसतलें. कितें म्हळ्यार आमच्या संवसारांत ही वडविकाय वा श्रेश्ठता वा ग्रेटनेस खंयच्या पुरा संगतींनी लेखाक धरतात तुमी जाणात? कोणाक इंस्टाग्रामार 100 फॉलोवर्स आसात, फेसबुकार कितले फॉलोवर्स आसात, आनी अशें विविध वर्गाच्या सोशल मिडियार तूं कितलो फेमस जावन आसाय, कितले फॉलोवर्स आसात, कितले सबस्क्रायबर्स आसात, तुज्या व्हिडिओक कितले लायक्स मेळटात, फोटो कितले शेअर जातात, हाचे वयर हुमदो नासता संवसारान लेखची श्रेश्ठता. तशेंच जर तुका एक बरें काम आसा, बरो सांबाळ मेळचे की थोडे फावटी बरें टायटल आसा, थोडे फावटी जस्ट टायटल दिवनी मनशाक संतोष करचे आसतात, वा कोणा लागीं व्हडलें घर आसा, वा नवी अपडेटेड नवी वर्शनाची गॅजेट्स आसात, जावं मोबायलां वा हेर खंयची एक गॅजेट, असल्या पुरा संगतींनी मनशाची श्रेश्ठता वा व्हडपणू संवसार लेखता. पूण आज जेजू हे सवाल ताच्या शिसांक विचारता आनी तांचे तावन एक फिलोसॉफिकल आन्सर व तत्वशास्त्राची जाप एक्सपेक्ट करच्या की वा एक वपार वापरच्या की जेजू स्ट्रेट अवे एका 5-6 वर्साच्या की भुरग्याक तांचे मुखार दवरता
आनी म्हणटा आळे हांगा आसा जाप. आनी अशें डायरेक्ट तो जे कितें ताका त्या दिसा शिकोवंक जाय आसलें ती शिकोवन दिता. नो क्रावन, नो डिप्लोमो, नो गोल्ड मेडल, नो वर्ल्ड रेकॉर्ड, जस्ट अ चायल्ड. आतां जेजून ह्या भुरग्या थंय कितें पळयलें. आतां आमकां पळया, जेजू सांगता की तुमी भुरग्यां परी जायचे. इंग्लिशान तें बरें जाता सांगूंक. जेजू आमकां चायल्ड लायक जायचे म्हूण सांगता, चायल्डिश न्ही. कळ्ळें न्ही तुमकां. भुरग्या बरी जायचे, भुरगें जावचें न्ही. आतां हाचें डिफरन्स घालें पळया. आतां चायल्डिशनेस म्हळ्यार इमेच्युरिटी. तूं व्हड जालाय पूण आनीक भुरग्यां बरी करताय जाल्यार ताका जाणटेकाय म्हणनात. भुरगीं थोडे फावटी पळया, भुरग्यां बरी चायल्डिशनेस जावचें म्हळ्यार ती थोडे फावटी वयरपणां करतात न्ही. पळय थोडे फावटी भुरगीं मार्केटीक गेल्ल्या वेळार, शॉपाक आपोवन गेल्ल्या वेळार तांणी विचारलेलें तांकां दिवचें. दिना जाल्यार थंयच भोव मारूंक सुरू करतात, धरणीर लोळोंक सुरू करतात. थ्रोईंग टँट्रम्स म्हणटात तशें न्ही. आनी चायल्डिशनेस म्हळ्यार जबाबदारी काडूंक सुकारी मारची, रिफ्युजींग रेस्पॉन्सिबिलिटी. आमी व्हडांनी तशें केल्यार जायना. तर भुरग्या बरी जावचें म्हळ्यार कालें. भुरग्या बरी जावचें म्हळ्यार ह्युमिलिटी, ल्हानपण, खालतेपण, ट्रस्ट, विश्वास आनी ओपननेस. उलायोंजी पिदायोंजी ना. बगाळ सत, प्रामाणिकता. एका भुरग्याक तुमचे मुखार हाडा आनी पळया. भुरग्याक मुखार हाडा म्हळ्यार मुखार व्हरून हाडचें न्ही. मुखार तुमच्या मोतींतच एका भुरग्या भशेन चिंता. ती स्वाभावीक जावन बरों वचतात. दे ट्रस्ट नॅचरली. सगळी संगत समजूनच्या पयलींच ती भुरगीं फात येतात. आमी तशें न्ही न्ही. ती तक्षण बोगसितात. पळया भुरगीं एका घडये केळून पडटात, ताचे उपरांत रागार जातात आनी तिसऱ्या घडये परतून ती सांगता येतात. तें राग वा द्वेश फारीकपण घेवचें हें भुरग्यांक थंय ना. आनी भुरगीं कंप्लीट जावन डिपेंड जातात. एक कुमोक मागचें थंय, आदार विसारचें थंय तांकां कसलेंच शेम ना. आनी सत कितें म्हळ्यार म्हाका भोव निबडिनो, आमचे थंय ह्यो संगती आसल्यो, हे गूण आसले, पूण आमी वाडोवन व्हड जाताना कितें जालें, ह्यो बरे शेगूण आमी स्लोली होगडायले. बरोवसच्या बदलाक आमी दुबावता, बोगसणच्या बदलाक आमी आनीकी ग्राज्य दवरून भोंवता. आतां जेजू हांगासर आनी एक शिकोवन दिता भुरग्यांक संबंदीत जाल्ली. तो म्हणटा, हांची कोणाचीच तुमी बेपारवा करची न्ही. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करची न्ही. कोण वल्नरेबल आसा, अननोटिस्ड आसा, ओवरलुक्ड आसा और स्पिरिच्युअली यंग आसा, तांची बेपारवा करची न्ही. तांची बेपारवा करची न्ही म्हळ्यार अर्थ कितें? तांकां इग्नोर करनाका, तांकां डिसमीस करनाका, तांकां सकला घालून पळयनाका. कित्याक ती ल्हान आसात देखून. आनी एक सत हांगासर जेजू म्हणटा पळया, तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना पळयतात. आळे हांगा तावन आमच्या कॅथोलीक धर्माची शिकवण खंयच्याचेर? राखण बुडव्याचेर येता. राखण बुडव्याचेर येता. देवान आमकां हर एकल्याक एक एक राखण बुडवो दिला आनी तो आमच्या सल्वासवा खातीर वावुरता, आमच्या रक्षणे खातीर तो वावुरता, आमच्या गौरवा खातीर, आमच्या आयडेंटिटी खातीर, आमच्या डिग्निटी खातीर आनी आमच्या सल्वासवा खातीर तो वावर करता. तर आमचे दूत आमच्या आत्म्या विशयंत इतलें सिरियस जावन वावुरतात जाल्यार हांवें आनी तुवें कितलें वावरूंक ना. आनी मुखारून जेजू हांगासर सुकून गेल्ल्या बकऱ्याची वपार सांगता.
आता आमच्या संवसारी चिंतपा प्रमाणे 99 आसात न्ही, 99 आसात न्ही, पुरो बा तो पुरो. कित्याक एकल्याक सोदून वचून ह्या आशिल्ल्या 99 होगडावचें. पूण देवाच्या राजान तशें न्ही. जो कोण सुकोन गेला पळय ताका सोदून हाडचे खातीर एमर्जन्सी. पूण सर्गीच्या राजान तशें न्ही. जो कोण सुकोन गेला पळया ताका सोदून हाडचे खातीर एमर्जन्सी सर्च अँड रेस्क्यू ऑपरेशन सुरू जाता. तुमकां कळीत आसा केन्ना मनीस जावं ते टनला भितर काम करचे शिरकतात, वा भुरगीं बांयक पडुल्ल्या वेळार, वा फाटल्या दिसांनी आमकां पावसा वरवीं जायते यात्रीक काशी आनी पुरा गेल्ले, कोसलोन गेल्ले, कश्टांक सांपडलेले पुरा तुमकां कळीत आसा खबरे माध्यमांनी हांचे विशयांत आयला. सो तसली खबर मेळ्ळ्यान तांकां रेस्क्यू करचे खातीर, तांकां धरून हाडचे खातीर जायते गव्हर्मेंट प्रयत्न करता. तशेंच हांगा सर्गीच्या राजान आसा पळया, जर एकलो सुकोन गेलो जाल्यार ताका सोदून हाडचे खातीर जायते प्रयत्न चलता. आनी एक विशय पळया, त्या सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यान ताणें जावन येचें म्हणना. ताणें जावन येवचे खातीर हो गवळी राखतेना बगार होचो ताका सोदून वेता. तेय कणत्यान, फातरांतल्यान, कांट्या जडांतल्यान, कश्टां कश्टा मदीं हो गवळी आपणाचे लेकीन आसतना शेळयेक सोदून वेता. आनी हें जावन आसा जेजूचें काळीज. तो केवल पातक्यांक राखता मात्र न्ही, बदलाक तांकां सोदूनय वेता, सोदूनय वेता. तर मोगाळ भोवन निबडिनो, हे धाकटुले म्हळ्यार कोण? हे ल्हान म्हळ्यार कोण? आता हे ल्हान म्हळ्यार केवल KG क्लासीनी आसची भुरगीं न्ही, फर्स्ट स्टँडर्ड, सेकंड स्टँडर्ड आसची भुरगीं मात्र न्ही. ते द टीनेजर सायलेंटली स्ट्रगलिंग विथ डिप्रेशन. तो तरणाटो भुरगो आसा पळया, डिप्रेशना वरवीं कश्ट ते आसा, तो तुका कोण म्हणी पळोवंक मेळ्ळा गे तसलो. तो मायग्रंट वर्कर, तो आनी एका गांवांत जावन तुज्या गांवाक आयला आनी कोणी ताचे लागीं उलयते ना, तो जावन आसा ल्हान मनीस. तो पळया तुमचो फिरगसगार इगर्जेंत लास्ट बंकार बसता फाटल्यान. कितें म्हळ्यार तो चिंता की आपूण योग्य न्ही, आपूण योग्य न्ही. आनी तो तुमचो इश्ट आसा पळया, ताणें इगर्जे घेवचे रावयलां. कितें गो तें? कोणी इगर्जेन ताचे लागीं उलयना, कोणी नोटीस करना, ताका खंयच्याय ग्रुपाक काणयना. पळया तो जावन आसा तो ल्हान मनीस. तो ल्हान म्हळ्यार केवल KG क्लासीचो न्हय, बगार हे सकट जावन आसात ल्हान. आनी तांची बेपारवा करिनाका म्हळ्यार अर्थ कालें. तांकां पळय, इल्लें नोटीस कर, तांचे लागीं उलय, तांचे खातीर माग, आनी इल्लें भायर वचून तांकां पाटी भितर हाड, भितर हाड. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो, आमी जाय जे हांगासर गवळी ते जावन आसा चुकोवन गेल्ले, आनी आमी जाय जे गवळी. थोडे पोटी तांकां इल्लें उलोवयत म्हळ्यार, तांचे कश्ट सांगयत म्हळ्यार आमी एकलेच कोण ना त्या ग्रुपान वा त्या इगर्जेन. आमचे लागीं तांकां इल्लें कॉन्फिडन्स मेळटा कोण ना. त्या देखून हांवें एक बरो गवळी जावन तांकां पाटी हाडूंक जाय, तांकां पाटी हाडूंक जाय. भोवन निबडिनो, आमी तवळ संभ्रमचे थोडे सक्रामेंत आसात. हे सक्रामेंत आमी संभ्रमतना आमी भुरग्यां बरी कशें जावयेत थोडी दृश्टांत हांव तुमकां सांगता. पळय, आमी कुमसराक वेता न्ही, तवळ कुमसराक वेता. आतां हे कुमसरांत आमी भुरग्यां बरी जावचें कशें? पळय, भुरगीं केदाळाय तांचे मिस्टेक्स लिपोवन दवरिनात. बदलाक ती आवय बापाय लागीं धांवतात आनी म्हणटात गे, पापा, डाडा, मम्मा, आय एम सॉरी, हांवें चूक केली. आनी तशें आमी देवा सरशीं धांवूंक जाय कुमसराच्या सक्रामेंतान. आतां एका भुरग्याक खायलें खाण दिल्ल्या वेळार हांवें हें खाण खालें, हे खावयेत गी, आनी तो BP चडटा गी, शुगर चडटा गी, भुरगीं विचारिना. तशेंच मुखार भोवन निबडिनो, पवित्र येवकरिस्त आमी भेटयत आसतना वा संभ्रमत आसतना तसलें एक ओपननेस, तसलो एक बरवसो पवित्र येवकरिस्त ते आमकां आसूंक जाय, आमकां आसूंक जाय.
पळया पवित्र स्नानांत आनी तिरवणेच्या सक्रामेंतांत देवान तसो ओत्मो आमकां दिला. न्हय आमी भाग्यवान म्हणो, बदलाक ताणेंच ताची कृपा हे बेसांव आमकां दिला, कित्याक आमी सकड ताका सेरवल्ले जावन आसात. पळया जेजून कितें केलें, एका ल्हाना भुरग्याक हाडून तांचे मदें उबें केलें. आनी तो अशें सांगता तशें दिसता, तूं ह्या भुरग्याक म्हळ्यार थंयसर आसलेल्या भुरग्याक मात्र न्हय, एका ल्हाना भुरग्याक कशें तूं ट्रीट करताय पळय, तशें तुजें व्हडपण आसा. त्या देखून म्हाका भोव न्हय बडिनो, ह्या हप्त्यांत एक होमवर्क आसा आमकां. कसलें होमवर्क? आयडेंटिफाय वन लिटल वन इन युअर लायफ. तुज्या जिवितांत त्या एका ल्हान मनशाक तूं सोदून काड. हांवें ल्हान मनीस कोण म्हणून येदळूच तुमकां एक्सप्लेन केलें. समवन अननोटिस्ड, कोणीय ताका पळयना म्हणून, सकडी ताका तिरस्कार करता म्हणून भोगता तसल्याक, कोण एकलो कश्ट ते आसा, द स्ट्रगलिंग ऑर द लेफ्ट आउट. पुट देम इन द सेंटर. जेजून तांकां कितें केलें, भुरग्याक पयलीं नोटीस केलें आनी उपरांत भुरग्याक हाडून तांचे मदें उबें केलें. सो तांकां सेंटरार दवरचें म्हळ्यार कालें, तुज्या टायम, तुजें एटेन्शन, तुज्या मागण्यांत, तुज्या एटेन्शनांत, तुज्या टायमांत त्या मनशाक मदें दवर. म्हळ्यार तुजो बरो वेळ ताका दी, ताचे खातीर माग, ताका इल्लें एटेन्शन दी. आनी थर्ड, बी द शेपर्ड. तांणी तुजे लागीं येवन उलयचें म्हणून तुवें राखचें न्हय, बगार तूं जावन वच. नेगी बरो गवळी कितें करता, शेळयेन आपणा लागीं येचें म्हूण राखना, बदलाक तो जावन शेळये चरशी वेता. तशें आमी ह्या ल्हाना चरशी वचोंक आसा, तें जावन आसा आमचें मिसांव. तर भावनो आनी भयणीनो, आखेर करतना आमी कितें मोतीन धरचें. पळया, आमच्या आतांच्या संवसारार कोण ग्रेस्त आसा, कोण घटमूट आसा, कोण इन्फ्लुएन्स आसा, तो व्हडलो मनीस. ताका स्टेजीर मान सन्मान मेळटा. पूण देवाच्या राजांत जो कोण खालतो आसा, कोण अस्कत आसा आनी कोणाक देवाची गरज म्हणून भोगता, तसलो श्रेश्ठ जावन आसा. सो त्या देखून म्हाका भोव न्हय भयणीनो, सर्गींच्या राजांत जर तुका ग्रेस्त जायचें जाल्यार तुवें आनी एकल्याच्या वयर चडचें न्हय, बदलाक ताचे सांगाता दिंबेर पडचें. जर तुका देवाक लागीं जावंक जाय जाल्यार जे कोण देवातान पयस आसात पळय तांकां तुवें लागीं जायचें. कितें म्हळ्यार आखरेक जेजू आमकां विचारचो ना, तुका इंस्टाग्रामार कितले फॉलोवर्स आसले, फेसबुकार कितले व्ह्यूज मेळटाले आनी युट्यूबार कितले सबस्क्रायबर्स आसले म्हणून तो विचारचो ना. बदलाक म्हज्या नांवान ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक कितल्या जाणांक तुवें स्विकार केलाय. भोव न्हय भयणीनो, आयचें कीर्तन आयच्या पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. पयल्या वाचपांत मोयचे बासयल्ल्या गांवाक ताका वचूंक अवकाश नातुल्लो, त्या देखून तो मोयजेक विंचता आनी मोयजेक इस्रायल पोरजेक बासयल्ल्या गांवाक मुखारून व्हरूंक सुचन दिता. आनी तेन्ना जोशवाक तशेंच इस्रायल पोरजेक उद्देशून ताणें उलयल्लीं उतरां थंयसर आमकां वाचूंक मेळटात. आनी असलींच उतरां आयच्या किर्तनांतय आसात. तर ते भक्तीपणी आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचें दायज ताची परजा. सर्वेस्पराचें दायज ताची परजा. सर्वेस्पराचें नांव हांव परगट करता. वसा आमच्या देवाची वडवीक गाजया. तो आमचें कडप, ताचें काम संपूर्ण, कित्याक सर्व ताच्यो वाटो न्यायनितीच्यो. सर्वेस्पराचें दायज ताची परजा. पुरविल्ल्या दिसांचो उगडास कर. उतन गेल्ल्या काळाची वर्सां मनांत हाड. तुज्या बापाय लागीं विचार, तो तुका शिकयतलो. तुज्या मालगड्या लागीं विचार, तीं तुका सांगतलीं. सर्वेस्पराचें दायज ताची परजा. जेन्ना सर्वेस्परान जनांगाक तांचें दायज दिलें, जेन्ना आदांच्या भुरग्यांक ताणें विंगड पंगड केली, तेन्ना देवाच्या ह्या भुरग्यांची संख्या पळोवन गांवाच्यो गडी ताणें थारायल्यो.
सर्वेस्पराचें दायज ताची परजा. पूण सर्वेस्पराचें दायज म्हळ्यार ताची परजा. जाकोबाचें घराणेंच ताचें दायज म्हूण लाभलेलो वांटो. सर्वेस्पोर एकलोच ताचो पालक पोशक, ताचे सोवे नांव दुसरो परको देव. सर्वेस्पराचें दायज ताची परजा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. असुमत लोबो मूडबिद्री, जेरार्ड कास्ता लोरेट्टो मंगळूर टाउन, जॉस्टन लॅरविन डिसोजा बजाल मंगळूर टाउन, नेल्सन फर्नांडिस आलंगार मूडबिद्री टाउन, स्टेल्ला रोड्रिगस कुवेट टाउन, स्टुअर्ट आयन मिनेझस कारकळा हिरगण टाउन, केथ फर्नांडिस कुवेट टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एका प्रभायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.